कुलदेवताभ्यो नमो नमः यजमानस्य मातृदेवताभ्यो नमः पितृदेवताभ्यो नमो नमः समस्त कुलपुरुषादि संबंधादि देवताभ्यो नमो नमः सर्वेभ्यो देवेभ्यो नमो नमः सर्वेभ्यो ब्राह्मण माझे नाव प्राची पांडुरंग तिळदे। हांव पालयेचें। माझी सेकंड वटपौर्णिमा। आयज फर्स्ट टायम हांव वास्को सेलिब्रेट करता। पयलीं हांवें पालया सेलिब्रेट केल्ली। हो व्रत हांवें म्हाज्या घोवाचें दीर्घ आयुश्य लाभो म्हणून केला। सरस्वती नागा गडेकर। हांव वडाची पूजा करता म्हाज्या घोवा खातीर दीर्घ आयुश्य ताका मेळचें आनी वर्सान वर्सा ही म्हाका म्हाजें आयुश्य आसोसर म्हाका करूंक मेळची ही देवा कडेन विनंती करता। साजरा करता वर्सान वर्सा आमी येता हांगासर पौर्णिमा साजरा करपाक। आमच्या घोवाक सत्य म्हणजे आयुश्यमान बरें हें जावं म्हणून आमी 7 फेरे काडटा आयज आनी 7 जन्मी आमकां होच न्हवरो मेळ्ळो म्हणून आमी आयज पुजा करपाक येयल्ली आसा। निवाडेस आज वटपौर्णिमा आमी साजरी करता बरें धमाकान। सगळी खूब मंडळी हांगा जमलेली आसा संतोशी माता देवळा कडेन आनी आमी ह्या 7 जन्मी आमकां होच पती मेळूं दी अशें म्हणून आमी वडा कडेन मागता आनी अशीच आमकां वर्सान वर्स अशेंच आमकां वटपौर्णिमेची पुजा करूं दी अशें मागता देवा कडेन। म्हजें नांव सिया केदार तोरसकर। म्हजी लग्ना उपरांत पयली वटपौर्णिमा। आमी ही वटपौर्णिमा मनयतात कारण की आमच्या घोवाच्या बऱ्या आयुश्य आनी आरोग्या खातीर आनी आमी हांगासर 7 फेरे घेतात।